the Vanmari tribe, who settled in Goa 70 years ago in the Betoda Nirankal Panchayat ward of Shiroda constituency, marks the 7-day Ganpati festivities with vibrant Fugdi performances, blending seamlessly with Goan traditions. While the community has deeply rooted itself in the local culture and possesses voting and ration cards, they continue to face a lack of adequate facilities. Their heartfelt plea to the government is for essential amenities to improve their living conditions, as they celebrate this festive season with hope and resilience. मागेल नाव गोपाळ वसंत पवार. हांव एक म्हणपाक शकता आमी वर्सांवळ गणपती पुजता ते देऊळ सुद्धा आमचे सारखे ना, घरां आमची सारखी ना. ते सरकारान मातशें दखल घेवची आमच्या घराची, ती घरां बांदून दिवपाची. आमी वर्सान वर्स कापेती घालता, पैसे मोडटा, पूण तितले आमचे कडेन जायना. आमी कोणाचे कितें खावपा दी, तांदूळ दी आनी कितें दिया अशें म्हणना. आमचें ताकद आसा, कितें काम धंदो करून हाडपा ताकद आसा, पूण सरकारान आमकां इतलो हेल्प करपा जाय. एक घरां बांदून दिवपाची. वर्सान वर्स आमी तितूनच आसा, चेपण कापेत घाल, ती काड, हुंदीर पोकरता कापेत, दुसरी काड, ती तेजे वयर आनी एक 2-3 हजाराची घाल, तितून आमची हे वयता. ते पावसात ते काम करता म्हटल्यार आमचो देव घरां येता. देवा आमकां पयशे जायना, तितले म्हटल्यार आमचे कडेन तितले जायना. कितले वर्सां तुमी पुजता आनी एकंदरीत तुमचो व्यवसाय कितें? आमचे वर्सां म्हटल्यार म्हागेलो आजो पयलीं पुजतालो. बापूय 70 वर्साचेर बापूय पिड्डेर जालो. म्हाका आतां 40 वर्सां जाली. म्हटल्यार 70 वर्साचे म्हटल्यार हांव 10-12 वर्साचो 15 वर्साचो जालो तेन्नाचे म्हाका खबर आसा पुजता. तेजे पयलीं पुजतालो हाजो म्हाका खबर आसा. आनी आमी आतां आजो मेलो, मागीर बापूय पुजपा लागलो, मागेलो बापूय पिड्डेर जालो म्हटल्यार आतां तेजे चेडो पुजपा लागला. कितें काम कितें धंदो करता तुमी? काम करता खंय कोणाले भाटां आली काडपाक, कोणाले खंय झाडां कितें बेंडपाक, काजू बेंडपाक, थोडे कितें उसा कामां पोट भरपाक तितले काम करता आमी. कितले वर्सां जाले तुमी गोंया केल्या? तुमचो मूळ गांव खंयचो? मूळ गांव आमचो पयलीं खंय हितून माणगांव. म्हटल्यार म्हागेलो बापूय एक 10-12 वर्साचो आसले तेन्ना आजो घेवन येयलो, गोंया येयलो हांगाच रावलो. मागीर आमी हांगाच्यान हथंय वयर रावताले, वयले थंय सड्यार, थंयच्यान हथंय रावताले, मागीर हांगा रावताले. म्हागेलो काका कायमचो रावतालो हांगा. बापा मोरया, आमी शिरोडा मतदारसंघाच्या बेतोडा ह्या पंचायती वाठारांत आसा आनी तुमी पळयतात की हो दोंगर मातो आसा. हांगा सगळे घर जी आसा ती 20 घरां हांगा वसलेली आसा आनी त्या घराची परिस्थिती जर तुमी पळयतात, ताडपत्रीची परिस्थिती तुमकां दिसून येता. हे लोक कोण जाल्यार हे लोक खंय तरी कर्नाटकाचे किंवा महाराष्ट्रा भितर जे वानरमारी म्हणटात आमी, त्या वानरमाराचे वास्तव हांगा जवळ जवळ 50-60 वर्सां पयलीं जाल्ले. आनी हे लोक जे आसा तेंचे कडेन वोटींग कार्ड आसा, इलेक्शन कार्ड आसा, तांकां जे आसा ज्यो सरकारच्यो सुविधा कांय आसा, ज्यो लायट आसले किंवा उदक आसलें त्या ह्या लोकांक भितर मेळ्ळे आसा. तेंची मागणी आसा की हांगा तांकां पक्की घरा खातीर खंय तरी जमीन मेळपाक जाय. आतां हे दिवप कोणी जाल्यार सुभाष शिरोडकर आसा, जो शिरोड्या मतदारसंघाचो हेणी जबाबदारी घेवपाक जाय. इन गोवा स्पेशली हांगा येयल्ले आसा. कारण एक आसलें की आमी आयकल्लें की वानरमारी म्हण ते हांगा बेतोडा ह्या पंचायती वाठारांक भितर आसात आनी ते कशे पद्दतीन रावता. आनी तेंचे हांगा चवथ जी आसा ते 4 भाव जे आसा, गोपाळ आसतलो किंवा इतर जे भाव आसा ते सगळे मेळोन हांगा 7 दिसाचो सार्वजनीक गणपती पुजतात. तशेंच इतर घरांक पळयले आमी, तितूंत 2 गणपती दिसून येयल्या. भुरग्यांचेर राहणीमान पळयलें आमी. तशेंच ज्यो बायलो आसा तेंचे जे कपडे धुता किंवा आयदन धुता कशी परिस्थितीक धुता हें पळयल्लें आसा. कारण जी भुरगीं डान्स करतालीं किंवा जी बारीक भुरग्यांक पळयता, तशेंच हांगा जे बारीक बारीक कोंबडे आसतले किंवा कुत्रे आसतले हेंचो वास जो वाव हें आसा तो हांगा तेंचो वावर हांगा दिसून येता. म्हळ्यार हे वानरमारी हेका लागून म्हणटात की हे लोक पयलीं भटकी जमात आहली आनी गांवान फिरोन आपले पोटाचो उदरनिर्वाह करतालीं. पूण हे जे आसा हे वानरमारी आसा ते हांगाच स्थायीक जाल्ले आसात. जर गोपाळान सांगलां कितले वर्सां पयलीं आपले बापूय आहलो, आपला जन्म हांगा जाला आनी तेजे नंतर आपल्या 40 वर्सां जालीं आनी ह्या परिस्थितीन आमी हांगा गुजारा करता अशेंय तेजें म्हणणें आसा. आतां सरकारची जबाबदारी कित्याक आसा तेंवूय सांगता. कारण जेन्ना मतांचो अधिकार जेन्ना आसा, मत जेन्ना मारता तेन्ना त्या मंत्र्याचो किंवा त्या आमदाराचो तितलोच अधिकार आसा, तितलोच तेजी जबाबदारी आसा की ह्या लोकांक खंय तरी एक आसरो जो आसा तो आसरो दिवपाचो. आसरो हो इम्पॉर्टंट आसा, आसरो हो म्हत्वाचो आसा. जेन्ना तेंची भुरगीं आसा तेणी म्हणलें आसा जवळ जवळ 180 सुमार लोक जे आसा ते हांगा रावतात. म्हणटनी अशा लोकांक जे पावस येता न्ही आनी त्या दोंगर माथ्यार रावले कारणान मोठ्या प्रमाणात उदक, आतां रस्त्याची परिस्थिती आमी पयली दाखयल्ली आसा कशी परिस्थिती आसा ती. म्हणटनी ही पद्दत जी आसा ती खंय तरी सुदारपाक जाय. कॉमेंट्स येतात भरपूर येतात की तुम्ही जे आसा ते आवटसायडरांक खंय तरी सपोर्ट करतात, पूण ना, माणुसकीच्या नात्यान ह्या लोकांक खंय तरी
एक आदार हो आमदारान मंत्र्यान करपाक जाय, कारण PWD जो WRD मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकर हेणी खंय तरी ह्या हितून भितर लक्ष घालपाक जाय आनीक ह्या लोक जे वानरमारी लोक आसा तांकां खंय तरी आदाराचो एक हात आपलो दिलो जाल्यार हे लोक खंय तरी स्थायीक जातले. दोंगर कोणालो सरकाराचो कोमोलदाद हे मागीर विचारता, पूण जेन्ना रावतात तेन्ना खंय तरी अशा लोकांक आसरो दिवप हें गोपाळाचें म्हणणें आसा. आमी प्रत्येक घरांत जेन्ना भोंवले त्या घराची परिस्थिती हालाकीची आसा आनी ह्या लोक म्हणटात की आमी दिसाचें काम करता रातचें खातात. सार्वजनीक जेन्ना गणपती पुजलो तेवूय सांगलें आसा की सार्वजनीक गणपती पुजता अनेक लोक तांकां तांदूळ येते हाडटा, पूण गोपाळाचें मत आसा आमी प्रामाणीकपणान भक्तिभावान आनीक काळजांतल्यान गणपती हो 7 दिसांचो पुजता आनी आमची जी फॅमिली आसा 4 भाव आसा ते सगळे मेळोन एक कॉन्ट्रिब्युशन काडून हो गणपती हो साजरो करतात. एकच सांगपाचो हितूंतलो उद्देश आसा, मनीस कोणू आसो कसो आसो वर्साक 4 अण्णा सुद्दां जालो जाल्यार गणपती हे जेन्ना वानरमारी जे आसा ते जेन्ना साजरी करतात तेन्ना तेंची एक आदर्श घेवपाचो असो एक हे आसा, कारण गणपती हो विघ्नहर्ता आसा, संकटमोचन आसा, एकदंत आसा, अशा अनेक नांवांनी अनेक रुपांनी ताका वळखलो वयता. आनी अशा गणपतीची पूजन ह्या आमी ह्या दोंगर माथ्यार पळयता, फाटल्यान मोठी मोठी झाडां वाडले आसा, दोंगर आसात आनी ह्या निसर्गरम्य अशा जागेर हे वानमारी जे आसा ते आपले गणपती मोठ्या उत्साहान मोठ्या थाटान साजरे करता तुमकां दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, शिरोडा.